हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. ओके, आमी मरे नागडे येयल्यात, ते नागडेच वयतले आनी आमचें हें लास्ट स्टॉप ही मुसुंडी म्हटलें. तुमकां एक तकलेन मातशें तरी कितें वयतलें म्हणून ह्या मुसुंडेन रावन व्हिडिओ काडटा. हांव GMC कडेन रावन काडूंक शकतालो, पूण काडूंक ना. कित्याक जाणा मरे, तुमकां मातसो खंय तरी चिमटो काडपाकूच जावो कसो दिसता म्हाका. म्हाज्या वाटेन एक पाव आहा ह्या उजव्या हातीन, दुसरो पाव आहा दाव्या हातीन. ओके, आनी आयज हे जे आहा न्हू, हांवें जो आतां हे धरला न्हू हो प्ले कार्ड, हो GMCचो पाव 8 रुपया आनी IPHB हॉस्पिटल आहा न्हू तेचो पाव 5 रुपया. इतलो भेदभाव कित्याक रे? आयज GMCन कितलो लोक येता खबर आहा तुका? आनी मरे सगळोच लोक श्रीमंत येना थंय. 80% मरे लोक बाबडे गरीब. एक आवय मरे आपल्या भुरग्यां वांगडा थंय मरे हॉस्पिटलान आसता आनी केन्ना केन्ना तेंचे कडेन पयशेय नासता, कळ्ळें तुका? आनी ह्या टायमार तुमी 50 रुपयांचे GMCन भाजी विकता न्हू, तुमी खावंक पावतले रे पयशे? ते खावंक पावतले? हांव लोकांकूय सांगता, ते GMCतली भाजी खावं नाका. कित्याक जाणा, इतली म्हारग भाजी तुमी जे विकतात न्हू, ती भाजी मरे GMCचो स्टाफ खाता, ते पुलीस बाबडे ड्युटेक आहात ते खाता, लोक खाता, ते वॉचमॅन बाबडे गार्ड आहात न्हू ते खाता. कितें रे? आनी हे जे सगळे आहा न्हू, हेंचो पगार मरे 15 ते 20 हजार रुपया, आनी ते मरे बजेटाचेर चलता. 600-700 रुपया सुद्दां म्हयन्याचे मरे तांकां इफेक्ट करता, कळ्ळें तुका? आनी ह्या टायमाचेर तुमी थंय जे जो पाव मार्केटान 4 रुपयान 5 रुपयान पाव मेळटा न्हू, तो पाव 8 रुपया विकतात. 8 रुपया विकतात. नालायक कास्ताच्या न्हू, खावंक पावतले रे पयशे? दिसाक जर 2000 लोक एक पाव घेवन गेले जाल्यार 6000 रुपया जाले मरे, म्हयन्याक 2 लाख जाले मरे. खंय रे, खंय खावंक पावतले तुमी रे हे पयशे इतले हरामाचे? हां, GMC कितें 5 स्टार हॉटेल तें? IPHBन पाव 5 रुपया मरे, आनी GMCन कित्याक रे इतलो म्हारग? हांव सगळ्या रिपोर्टरां कडेन मागता की वचोन तेंच्यांनी चवकशी करपाची म्हणून. GMCन कितें भांगर विकतात तुमी? भांगर विकतात? कितें रे? पळय, हो GMCचो पाव आनी हो IPHBचो पाव, कळ्ळें तुका? 8 रुपया आनी 5 रुपया इतलो भेदभाव कित्याक? कितें रे? हां, ते गरीब बाबडे जे लोक हॉस्पिटलान 5 स्टारान रावंक येनात, ते गरीब बाबडे ट्रिटमेंटाक येतात थंयसर. ते GMC कॅन्टिना पेक्षा मरे भायर जे गाडे आहात न्हू ते परवडले. एकदां लोकां कडेन 10 रुपया ना 5 रुपया ना आसूनी आई चल तूं मागीर पळोवया म्हणटात. फुकट सुद्दां लोकांक जेवण दितात ते एक टायमाचेर. कितें रे? मनीसपण आहा तांकां. पूण तुमी GMCन जो धंदो करतात न्हू ताका मनीसपण ना. तुमी नरभक्षी जाल्यात. लोकांक मरे सोपोवन काबार करूंक उठल्यात नुस्ते सारके. हांव सगळ्या मिनिस्टरां कडेन मागता हेचेर लक्ष घालपाचो म्हणून. 3 रुपया न्हू, 3 रुपया आमकां इम्पॉर्टंट, तुमकां इम्पॉर्टंट न्हू ते, गरीबाक इम्पॉर्टंट ते 3 रुपया. कळ्ळें तुका? देव बरें करूं.